शिकोन सारकी आयकोवच्या पयलें तुका हांगा कोण पळय येवंक सोडिनात, कितें येवंक सोडिनात म्हळ्यार आज तुमकां समजतलें. कोण हें जिवीत होगडायलां ती तुवें जिवीत जोडूंक ती तुका सोडिनात. कोण पातकांत आसात ती तुका बरी जिणी जिवंक सोडिनात. हाका कारण कोण म्हणल्यार आज तुका म्हाका आमकां समजतलें. पयलें पाताक केल्लें कोणें? पयलें पाताक केल्लें कोणें? आदाम, एवेन? न्हय, पयलें पाताक केल्लें अंजानी. पयलें पाताक केल्लें अंजानी. आमी वाचता पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 2:4 ऐका 2 Peter chapter 2 verse 4. कित्याक आमी पातकांत पडटा? कित्याक येव आनी आदाम पातकांत पडली? तुमकां समजोवच्या खातीर हांवें सांगचें. पयलें पातकांत पडली येव न्ही, आदाम न्ही. कोण ऐका 2 Peter chapter 2 verse 4. देवदूतांनी सहित पाताक केल्ल्या वेळार देवदूतांनी सहित पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडले वे. तरी पयलें पाताक केल्लें कोणें? देखून समजून घेया, सारकें समजून घेया. पयलें पाताक केल्ल्यानच उपरांत मनशाक पाताक करयल्लें. ह्या जुदाच्या बुकांत आवाज एकच आसा. वर्ड 6 ऐका जूद chapter 1 verse 6. आपलो स्थान मान सांबाळी नासता, आपलो स्थान आनी मान सांबाळी नासता, आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक, आपलो निवास तांणी सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंतकाराच्या खंदकांत लोटून जडते खातीर त्या व्हड दिसा पर्यंत तांकां ताणें खोड्यार दवरले. कित्याक तांकां अंतकाराच्या खंदकांत लोटून घाल्ले? आपल्या स्थानार्थी नातल्लीं देखून. पाताक केल्लें पयलें अंजान तें लुसिफर म्हणल्यार अंजान. आमी वचता एजेकियलाच्या बुकांत आवाज 28 वळ 15 to 18 ऐका. एजेकियल chapter 28 verses 15 to 18. तुजी सृष्टी जाली त्या दिसा थावन तुवें वायट केलें. तुवें वायट केलें. पयलें वायट केल्लें कोणें? आज मनीस कित्याक फटोवन पडला म्हणल्यार देवान म्हाका उगडापी केल्ली सताई. देखून तुमकां हांवें सत्राय दिवची.